सारकी न्ही सावधान रावाय जेदोना तुमी यूट्यूबार व्हिडिओ घालताय न्ही आनी घरांत वस्तू दाखयताय ती हेचो हे भायले 8 लाखांचे भांगर चोरून वयलां. Hi everyone, welcome back to channel. सगळीं कशें तुमी? सो न्यूजाचेर न्ही एक व्हिडिओ व्हायरल जालो आहा. तुमकडे जायत जाणान तो चोयला आसतलो आनी हें जें कितें घडलां न्ही तें एक बायले सांगातान घडलां. हिचो ही बायल ती तेगे नांव जावन आहा रचना गुर्जर. ती जावन आहा एक यूट्यूबर आनी तेगे चॅनलार न्ही 1 लॅक अबव सबस्क्रायबर आहाय. जायते लोक तेगे व्हिडियो चोयताय, जायते व्यूय ते येताय. पूण जें तेका जें घडलां न्ही तें सारकें व्हेरी बॅड घडलो आहा. सारकी तुमी बी शितिदान जी कोण आतां घराको बी व्हिडियो कोत्ताय ती चोय. हांवें बी हें न्यूजाचेर चोयलोलें आनी ही एक लाँग स्टोरी आहा, पूण जें कितें घडलां तें हांव तुमकां शॉर्ट करून सांगता, ओके? नाजाल्यार हो व्हिडियो व्हडलो जातलो. सो ती न्ही आपल्यागे डेली लायफ दाखयता की खायलें, पिलें, जेयलें. तेच भाशेन तें दाखोवन आपल्यागे जें गोल्ड आहा, जे पयशे आहाय आनी कितें आहा तेंय बी तितून दाखोवप, तसलेय व्हिडियो कोत्ता ती, ओके? ते करीत येयली ती आनी अशें करून दाखयतना जायते लोक चोयताय चोय. सो एक कोण तेगे सबस्क्रायबर ओ कोण तेगे व्हिडियो चोयला, तो ते फॉलो कोत्ता दिसता, तेगे आख्खे नोट कोत्ता दिसता ती घरांत कितें कितें दाखयतात ती, ओके? तेणें सारकें नोट केलें, तेणें भांगर केसो केसो दाखयला, ती भांगर खूंय दवरता, खुंयचे प्लेसीर, खूंय कॅमरा आहाय, कितें आहाय, तें सगलें तेणें न्ही तो कोण तेगे व्हिडियो चोयता तेणें सारकें नोट करून काडलें तें, ओके? हे भशेन आतां सगळें हें न्यूजार दिलो आहा आनी तेगे घराको कॅमरा बॅमरा सगळें आहलो खूंय. तेगे घोव आहा, मागीर घोवागे भाव आहा आनी ती आहा, ओके? सो एक दीस अडेजां सुमार खूंय कोण कोण येयलो खूंय आनी तेगे कितें आहा तें गोल्ड बोल्ड कितें आहा तें काडून वयलें खूंय. सो ते जो टोटल आतां जो लॉस येयलो तो 8 लाखां लॉस येयलो खूंय, ओके? हें आतां एक ट्रेजिडी घडलें तेंगे सांगातान. जें तें कितें आतां सांगलां तें हांव तुमकां सांगता. तेणीय एक व्हिडियो केलो रडोन रडोन आनी न्यूजाचेरूय सांगलो आहा, ओके? सो आतां चोय, हे भाशेन भांगर भांगर दाखोवप जावं पयशे दाखोवप घरांतू, हे वस्तू ते वस्तू हें पयलीं दाखयताय कोण? आमी दाखयताय चोय आमगे डेली. मागीर लोक लोक थोडो बरो आसताय, थोडो वायट आसताय. लोक वायटूय नजरेन चोयताय, आं तुगे सुमार काडटाय. सो हे भाशेन तेका आतां घडलां 8 लाखाचें. मागीर तेंच्यान पुलीस कंप्लेन केलें आनी आतां कितें आहा तें पुलीस इनवेस्टिगेशन कोत्ताय. हें सगळें घडलें तें मध्य प्रदेश घडलां, ओके? रचना गुर्जर फेमस यूट्यूबर ती. सगळ्याचेर व्हिडियो तेगे व्हायरल जालो आहा. हांवें बी चिंतिना तुमकां सांगया म्हूण ह्या व्हिडियोन कितें आहा तें रियलिटी, ओके? आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमी सगळे व्हिडियो चोय. ते घर दाखय दाखय, कांय प्रॉब्लम ना. जस्ट हांवें तुमकां हे व्हिडियोन मॅसेज दिता, सगळें तुमचेर आहा. तुमी कितें दाखयताय, पयशे दाखयताय, भांगर दाखयतात, तें तुमचेर आहा. कितें दाखयताय तें बेडरुमान हें तें सगळें दाखयताय न्ही. व्लॉगींग म्हणटू एक दाखोवप आसता. थोड्यांगे चॅनल बरो बरो जाता, थोड्यांगे हें जाता, थोडे वायट नदरेन चोयताय. हे भाशेन कळ्ळें तुका न्ही? हे भाशेन ते बायले कडेन जालां आं. आनी तेगे भाव मागीर वचोन पुलीस कंप्लेन केलें. भाव आनी भावागे तो आनी कोण घोवागे दुसरो भाव आहा तो. हे भाशेन जालें. ते घोव आनी तो सगळी फॅमिली मेळून ती पुलीस स्टेशनाक गेलोली. मध्य प्रदेश हो इन्सिडंट थिंग घडला. आं, तुमी चोयाय मागीर सगळो. आनी हांवें हो धाकटो व्हिडियो केला कित्याक तुमकां एक एक्सप्लेनेशन दिवपा कितें जाता, केशें कोन्न कितें आमकां दिसोता तें बरें दिसोता चोवपा. आमी व्लॉगींग कोत्ताय, डेली लायफ दाखयताय, हें हाडलें, तें हाडलें, हें आमगे काबड, आमकां हितू आहा दाखयताय, आमकां कितें कितें आहा तें दाखयताय सगळें. चोय, कबडान आमकां हेसो रोप आहा, तें आहा, तें आहा. पूण लोकूय न्ही वायट नदरेन चोयताय, लोक सुमार काडटाय, कितू चोरी जालें, कितें जालें चोयताय. हें थिंग घडलें न्हू, खूंय घडपा व्हड टायम नाका, कळ्ळें तुका न्ही? सो यूट्यूब चॅनल बरोय आनी वायटूय आहा. सगळें दाखयताय तें आमी आमकां दिसोता तें बरें दिसोता चोवपा, कळ्ळें तुका न्ही? सो मातसो तुमगे दाखयता ती प्रायवसी दवराय सारकी आनी चिंतून हें कोराय, शेअर कोराय. तुमी कितें इन्फॉर्मेशन शेअर कोत्ताय वो तुमगे फॅमिली सांगोताय, ड्रेस ब्रेस सारको घालाय. जावं खंयच्या टायमार कितें जायत आनी केशें कोन्न जायत तें सांगपा जायना. तेंगे घरांतू सीसी टॅप कॅमरा पासून कट केलो खूंय वयर कोण टॅरसार कितें वचोन आनी तो खुंयच्यान येयलो, कितें येयलो तो तें तुमी सगळो व्हिडियो वचोन चोयाय. कळ्ळें तुका न्ही? हांवें जस्ट इन्फॉर्मेशन दिलां. मध्य प्रदेशाक कितें जाता तें हे गांवांनी घडणे घडटाय. मागीर हांव ते मुगे चॅनलार सांगता, मुखार हाडटा. सांगल्यार तरी कितें तरी एक चेंजीस जाता म्हूण म्हाकाय दिसता. एक बरें बेटर सगळें जावपा. हे भशेन जायना जावपा, कळ्ळें तुका न्ही? तेका लागून हांव एवेरनसा लागून हे व्हिडियो कोत्ता. बरें करून हें जालें तें यूट्यूब यूट्यूबार म्हणटाय सोशल मिडिया हें तें चोय. आं, दाखयलां आयज तेणी दाखयलो म्हूण ती त्रासां पडली बाबडी. अदरवायज ती कांय तर आपल्यागे दाखयना जाल्यार लोकांकूय खबर आसपा नासलोली. तेको कितें भांगार आहा कितें आहा. सो भांगार भांगार कित्याक म्हूण दाखोवपा वयताय, दाखय नाकाय भांगार. तुमकां भांगार आहा तुमी दवराय सारकें सेफ दवराय. चेडूं आहा आनी कोण आहा कितें तेगे काजार केदो जातोलें, हें जातोलें तें जातलें, सगली हिस्ट्री कित्याक सांगपा जाय आख्खी. कोण कितू जोडटा हें तें सगली हिस्ट्री शेअर करूं नाकाय. आख्खें आख्खें लायफू यूट्यूबार शेअर करूं नाकाय गायज. आं, बरी करून तुमी सगलीं. आनी व्हिडियो सगळो डिस्क्रिप्शन घालता, तो चॅक कराय मुद्दम.